विसाउपरांत तुमकां येवकार. सरकारान दक्षिण गोंयांत स्वातंत्र्य पारपत्र वा टपाल कार्यालयाचे उक्तावण करचे म्हण मागणी फाटलो कितलोसोच काळ चालू आशिल्ली. देखून ब्रेस्तारा पासपोर्ट ऑफिसाचे दक्षिण गोंयांत उक्तावण जाले. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. खरे म्हणजे जेन्ना मोबायल नाशिल्लो आयज त्या वाठारांनी फाटले देड वर्सां भितर 8 कडांनी म्हणजे कावरे बिल्ला आसत, साकोड्ड्या आसत, बाकीच्या भितरल्या गांवांनी आसत, अशा पद्धतीचे 8 मोबायल टॉवर उबे केल्ले आसात की ज्या माध्यमांतल्यान खरे म्हणजे थंयच्या गांवच्या लोकांची सुद्धा कनेक्टिव्हिटी शहरा कडेन आणि अशा पद्धतीच्या फॅसिलिटी अवेल करपा कडेन जावपाक शकता. ह्या पद्धतीचे काम फाटले 5 वर्सां भितर ह्या सरकारान केल्ले आसा. आणि म्हणून हांव तुमचे सगळे कडेन मागता की ज्या पद्धतीच्या एका मुखार वचपाचो मोग हे सरकाराचो आसा. काल सी फेररांचो इश्यू एक आशिल्लो, पयर विजय बाबांनी फोन केल्लो की आमचे सी फेरर जे भाव आसा ते संबंधान सांगपाक सोदता की जे भायर वतात गोंयांत सादारणपणान 1000 सी फेरर्स जे आसात तेंचे कडेन CDC आसा, पण SSC चे सर्टिफिकेट जे आसा ते मॅन्डेटरी केल्ल्या कारणान आमचे कितें जातलें असो एक प्रश्न तेंचे मुखार आशिल्लो. हेच्या खातीर खरें म्हणजे फाटल्या वर्सभरा पासून हांव फॉलोअप करता. काल परत एकदा ऑनरेबल मिनिस्टर नितीन गडकरीक हांव मेळ्ळो. ताणें म्हाका अश्युरन्स दिल्लो आसा की फुडल्या 1 ते 8 ते 10 दिसां भितर तेजे रिलॅक्सेशनाचेर सर्क्युलर येतलो आणि आमचे गोंयचे जे सी फेरर भाव आसात तांकां तातूंतल्यान प्रोटेक्शन मेळटलें आनी तांकां रिलॅक्सेशन मेळटलें आसा. अशा पद्धतीन आमी काम करपाक सोदता आणि हे काम गोंय मुखार वचपा खातीर, आमचे साऊथ गोंय मुखार वचपा खातीर, आमचो देश मुखार वचपा खातीर आणि तेजे खातीर वावुरपी आणि काम करपी प्रायम मिनिस्टर जेन्ना अशा पद्धतीन आसा, अशा पद्धतीचो सरकार जेन्ना आसा तेन्ना म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी अशा पद्धतीच्या सरकाराक हात देऊन मुखार वचपा खातीर आमी मदत करपाक जाय. पासपोर्ट कार्यालय पणजी की स्थापना भारत सरकार के विदेश मंत्रालय की देखरेख में 11 फरवरी 1988 में हुई थी. इससे पूर्व पासपोर्ट जारी करने का काम राज्य सरकार द्वारा किया जाता था. वर्ष 2018 में पणजी पासपोर्ट ऑफिस से लगभग 62,464 पासपोर्ट जारी किए गए. यह अपने आप में एक रिकॉर्ड है. पुलिस वेरिफिकेशन पासपोर्ट जारी करने के लिए एक महत्वपूर्ण कड़ी है. अभी तक पुलिस वेरिफिकेशन मैनुअल तरीके से होता था. पेपर्स पासपोर्ट ऑफिस में डाउनलोड होते थे, उनको मैनुअली पुलिस स्टेशन तक पहुंचाया जाता था और पुलिस रिपोर्ट तैयार होने के बाद मैनुअली वापस पासपोर्ट ऑफिस तक आता था. उसमें समय लगता था. इस देरी को खत्म करने के लिए सरकार ने एम पुलिस ऐप बनाया और मुझे आज आप सबको ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि गत सोमवार 11 फरवरी से गोवा पुलिस ने ऑनलाइन पासपोर्ट सेवा की सुविधा शुरू कर दी है और अब जो पुलिस वेरिफिकेशन में जो समय लगता था वो खत्म हो जाएगा. एक जी वस्त जाता जी आम्ही प्रॉमिस केल्ली पयलींच, हो सरकार घडयला ना. हो गोंयकारपणाचो सरकार जो म्हणटा तुमी, एक फक्त वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स हे सोडून म्हाका दिसता उरिल्लें जे कितें आमी प्रॉमिस केलां तें आमी करपाक सारकें लायनीर आहा. FDAचें ऑफिस आतां वेरी शॉर्टली स्टार्ट जातलें. सर्वसामान्य मनशाक चड करून गाडेकार बिडेकार जे बारीक मनीस आहा, जे बारीक धंदे करतात तांकां पणजे वचचें पडटा. होय त्रास वतलो. रोखडेंच आमी तें ऑफिस इनॉग्रेट करतले. So Sarkar cares for South Goa. We are in love with you. We on Valentine's Day I can say this. आनीक अन्याय आनीक निग्लेक्ट साऊथ गोंयचे जावचे ना आनी हे ना जावचे म्हणून आमी आसात, खासदारूय आहा. आनी हांव मागता की लोकांनी एक एनालायज करपाची गरज आहा की बाबा कितें जालां तें बरें जालां काय बरें जावंक ना. आनीक आमी सरकार पक्षाचेच लोक हांगा वयर आहात, ओपोजिशनाचे ना. ओपोजिशन ते येयनात, ते आपयल्यारूय येनात. आनी सरकार जेन्ना तांचोय आशिल्लो तांणी हो विचार करूंक ना. साश्टीचे लोक ब्रॉड मायंडेड भोंवपी भायर वचपी पासपोर्ट ऑफिस हांगा जावंक जाय हे आयचो डिमांड न्ही. हो केन्नाच्यान डिमांड आहा. गेल्या 5 वर्सां जेन्ना आमी ओपोजिशनान बोवाळ मारताले तेन्नाच्यान हो डिमांड आहा.